Many of you are saying, brother, why am I not experiencing that Red Sea experience? जायतीं जाणां अशें म्हणटात, ब्रदर कित्याक लागून आमकां आमच्या जिवितांत हो दर्या सगळो ब्लॉक करून आसा, तो दर्या कित्याक उदको जायना ब्रदर? Listen, before they could reach the promised land, before they could reach the Red Sea, God had to call them for worship. Because it was God who said, tell Pharaoh to let the people go so that they could go on the mountain and worship the Lord for 3 days and 3 nights. Why is God calling you into worship? Because it's in worship that God makes His covenant with you. It's in worship God begins to speak His word to you. In worship, God gives you instruction. And when you make those things settle with God and you say, God, I'm going to agree to what you're saying and I'm going to walk in that. Now God says, get ready. I'm taking you through the Red Sea. Are you there with me, my friend? If you are disobedient in the wilderness experience, your Red Sea is not going to part. You will be drowned in the trouble. That's why God gave the 10 commandments to Moses. तेकाच लागून देवान वतून 10 मानामेंट दिले He मोसेसाक. did not give the 10 commandments in Egypt. He gave the 10 commandments in wilderness. My friend, when you are in wilderness, you will be so stuck to God, and that's where God will give you instructions that will carry you from the pit to a pulpit. देवान मोसेसाक इजिप्ताक आसतना 10 मानामेंट दिवंक नात, पूण अरण्यांत त्रासांत आसतना 10 मानामेंट दिले. त्रासांत आसतना देवाचेर पातयेवन रावपाक आमकां एक खात्री जातली, देवाचो ताळो आयकपाक आमकां एक खात्री जातली, आनी थंयच आमकां देव बऱ्यो बऱ्यो वस्तू शिकयतलो, कशे भाशेन डिसिप्लीन जावपाक जाय तें आमचें जिवीत. I can see many of you whom I know from many years. आपणाक जायतीं जाणां तुमी दिसती पडटात, जेंकां हांव जायतो तेंप जालो पळयतां. But the ones whom I know from quite many years, when I met you the first time, hey, you were in a big chaos. आनी आपणाक म्हणटा उगडास आसात, तुमी कशे भाशेन कसल्या त्रासांत सांपडोन येयलोलीं तीं ह्या जाग्याचेर. But praise be to God, you received the instruction from the word of God and you began to apply it in your life. Today you are saying, hey brother, the Red Sea that was designed by the devil to destroy me and kill me, I not only came through it, I am living a victorious life. God taught me so many things in my life. It changed my nature, it changed my character, it has produced the fruit of the Spirit. Come on. Hallelujah. Is it true? Come on, is it true? Come on, is it true? Come on, is it true? Yeah. So remember, when God takes you through a journey of the Word of God, it might look to be the worst journey of your life, but that's the best. Go back home and look at the journey that God took Joseph through the wilderness. God prepared him for a great future to be the governor of Egypt. If you are going through some journey, you will find one thing about Joseph. One thing you will find of Joseph. Even in the midst of that journey, he was stuck to God. He was stuck to his word. He just began to obey and operate in love, and praise be to God, he passed every journey with love. Hallelujah. And that's what took him to be the governor of Egypt. Hallelujah. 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 So बऱ्यो वस्तू आमकां अरण्यांत मेवतल्यो जेन्ना आमी देवाचेर पातयेतात तेन्ना. अरण्य म्हणल्यार आमचे त्रास. जरी तर आमी हिंगा येयल्लीं आसात कसल्याय तरी त्रासाक सांपडोन, जाल्यार आमी सारकेच सुवातेचेर आसात. देव आमकां बसायलोल्या देसांत अरण्यांतल्यान व्हरता, म्हणजे ह्या त्रासांतल्यान व्हरता आनी शिकोवंक सोदता आपल्याचेर पातयेवपाक, आपल्याचो ताळो आयकपाक, आमकां डिसिप्लीन करपाक. प्रेज द लॉर्ड. जुजे जाकोबाचो पूत, ताच्याय जिवितांत जें संकश्ट आयलोलें, ताच्या घरांत ताका संकश्ट आयलें भावा उदेशी, ताका विकलो इजिप्ताच्या मनशांशी, थंय ताचेर संकश्ट येयलें.
तर तरेतरेच्या संकश्टांत जे तो कितें शिकलो विसरोंक न्हय, जें कितें देवान ताका सांगलोलें तें, देवान ताका सपन दिलोलें तें तो विसरोंक ना. देवाच्या सपनाचेर ताची थीर मन आसलें आनी इतल्याय त्रासान तो मोगान वावुरलो, कित्याक तो देवाचो ताळो आयकतालो आनी मोग करून फुडें वेतालो. त्रासांत मोग करून फुडें वेतालो, देवाचेर पातयेतालो, मोग कोत्तालो, फुडें वेतालो. आमी जर त्रासांत पडलोलीं आहात, जावं ती आमच्या घराब्यान जोजफा भाशेन आमी त्रासांत पडल्यात आसतलीं, थोडी घोडे बांयत पडल्यात आसतलीं, घोडे ते तरेतरेचे बांय, दुयेंसाच्यो बांयो, पयशांच्यो बांयो, गरीबसाणेच्यो बांयो, मोगाच्यो बांयो, तरेतरेच्या त्रासांत आमी बांयत आमी पडल्यात आसतलीं, प्रेजावांत बणकोणींत पडल्यात आसतलीं. पूण त्या तसल्या अरण्यांत तर तूं आसा जाल्यार देवाक भोजूंक तयारी कर, देवाक भोजूंक तयारी कर. देव तुजेशी कोरार स्थापता, हो वेळ जावन आसा. देव उलोवपाचो, कोरार स्थापपाचो, फुडले जो दोंगर आसा, फुडलो जो दर्या आसा तो सेपरेट जावपाचो वेळ जाल्लो आसा. Hallelujah. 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 And that's why he says, look at this verse, let everyone that names the name of Christ depart from iniquity. My friend, sin will keep you in the wilderness and kill you. एका व्हडल्या this is 19. आनी ताणें खोटेपण जी कोण सुमयाचें नांव घेतात तांणी खोटेपण पयस करचें. Hallelujah. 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 Did Joseph go through terrible times? जुजेचेर आड जायते त्रास आयले वो ना? Did you ever read in the Bible that he was living in iniquity? आनी जेन्ना जुजेचेर त्रास आयले तो पत्तून तुवें झगडोंक मुखार सरलो, वो पत्तून दुसऱ्यांक त्रास करूंक लागलो, खूंय मेवता? Come on. Do you find him living in sin? तो पातकांत जिवंक लागलो. Did God get him through the wilderness and got him into the palace? देवान ताका ताच्या अरण्यांतलो, ताच्या त्रासांतलो काडलो आनी पलाशींत व्हेलो? वय वो ना? Praise God. Look at this verse number 20. But in a great house there are not only vessels of gold and silver, but of wood and of earth, some to honor and some to dishonor. एका व्हडल्या घरांत तरेतरेचीं आयदनां असतात. थोडी भांगाराची आनी रुपयाची, आनी थोडी लाकडाची आनी मातयेची, थोडी विशेष सुमियार वापरपाची आनी थोडी सदांच वापरपाची. Praise God. How many of you want God to make you the vessel of gold and silver? कितल्या जाणांक जाय तुमकां असलीं आयदनां करपाक भांगाराची आनी रुपयाची? See, every one of us are vessels of God. आमी सगळीं जावन आसात आयदनां देवाची. We all belong to the great house of God. आमी सगळीं व्हडल्या देवाच्या राज्यांत आमी आसात. Don't you want God to make you the vessel of gold and silver? आमकां नाका देवान आमकां उजार केलोलीं भांगाराची आनी रुपयाची आयदनां Because करची? only a vessel of gold and silver is sanctified, set apart for special purpose. कित्याक फकत भांगाराची आनी रुपयाची आयदनां खेरीत सोमियार उजार करतात. Even if you see during the mass, there is a chalice that is used for everyday mass. But when there is a Easter Sunday or there is a Christmas or special day, the chalice and everything begins to change. The vessels are different. मिसाच्या बलिदानाचेर आमी बरी बारीकसाणेन पळयल्यार सदांच्या मिसाचेर जी काल्स आनी ज्यो ऑल्ताराचेर वस्तू आसतात त्यो सेम आसतात, पूण फेस्ताच्या दिसा वो इस्टराक वो क्रिसमसाक सगळेच कालशी आनी सगळेच मोदलता. वय वो ना? Any altar boys? Praise the Lord. So don't you want God to make you special for special purpose? तर तुका खेरीत भाशेचें आयदन केल्लें तुका जाय देवान? Come on. So all those who want God to make you a special vessel of gold and silver, lift your hand, let me pray for you.
जरी तर तुमकां देवान केल्ली जाय आयदोणां खेरीत आयदोणां जाल्यार तुमचे हात वयर काडात हांव तुमचेर मागणें करता म्हणटा. Oh Father God, we thank you and we praise you. Translate. बापा आमी तुका आर्गां दिता आनी वखाणटाव. All your people are lifting their hands सगळीं तुजीं भुरगीं हात वयर काडून आसात and they want to be the vessel of gold and silver. आनी तांकां जाय तूं भांगाराचीं आनी रुपयाचीं आयदोणां जावपाक. Lord, they have misunderstood the scripture दुनियांत तीं तुजें उतर सजमोंक नात. because you are not the one who makes them gold and silver. कित्याक तूं न्हय तो जो कोत्ता भांगार आनी रुपयेचीं आयदोणां. सजमलां. Who decides? Listen, this is not to put you to shame. This is because you did not understand the truth. आमकां सारकें सजमोंक ना म्हूण आमी हात वयर काडला वय वो ना. I'm not here to put you to shame, आपण तुमकां लोजेक घालूंक हात वयर काडूंक लावंक ना. but I want to make you understand. पूण म्हाका तुमकां सजमावपाक जाय. See, listen to verse number 21. If a man therefore purge himself from this, he shall be a vessel unto honor, sanctified and meet for the master's use and prepared unto every good work. So any vessel or any person who says no to sin and does not walk in fellowship with darkness or sin, such a person will be now a vessel of honor, will be a vessel of gold and silver. God does not decide who shall be the vessel of gold and silver. You are the one who makes a decision by your obedience to God's word. The more and more you are a doer of the word, the more and more you become a vessel of gold and silver. एकवीसवी वळ वाचूया. 21वे वळींत जापा पहा, देव आमकां आयदोणां कोत्तलो, वो आयदोणां आमी जावपाक जाय तीं. हालेलुया. आनी कशे भाशेन आमी आयदोणां करूंक जाय तीं. हालेलुया. अशें जीं कोण वयर सांगलेल्यो खोट्यो शिकवण्यो सोडून शुद्ध रावतात तीं उंचा मोलाचीं आनी देवाक भेटयलोलीं आनी आपल्या दुनियाक उपयोगाचीं आयदोणां जातात. कोण? जीं कोण खोट्यो वस्तू सोडून दितात. हालेलुया. हालेलुया. देव कोचचो ना आयदोणां जे भाशेन तो बुडकुल्या कोत्ता तो कोत्ता ते भाशेन देव बुडकुल्या करिना. हे आमकां आयदोणां आमकां कोच्चीं पडटात. आमचें जिवीत आमी तयार करचें पडटा. ब्रदराक पावलार पावल मारूंक पडलें आपल्याक. देवान पावल मारूंक ना ताचे पासो ताका ह्या जाग्याचेर पावपाक. तेणें देवाचें उतर सोत मानून पावलार पावल मारचें पडलें. हालेलुया. सो तो आयदोण जालो. Once upon a time, this vessel was used by Satan. एका टायमाचेर हें आयदोण देवचार उजार करतालो. But praise be to God, when I made a decision to obey God's word, the same vessel which was dirty and filled with filth and darkness, God removed everything of that and now sanctified the vessel with the blood of his son Jesus and prepared for the master's use and for every good work, So when you become a vessel of gold and silver, you are looking out for opportunities to be a blessing for every good work. Hallelujah. So जेन्ना तो 15 वर्सां पयलीं जेजू सुमयाक मेवलो, पत्तून आमी 19वे वळीन दुसरो भाग पळोवया. जी कोण सुमयाचें नांव घेतात, जेन्ना तो सुमयाचें नांव घेवंक लागलो, रितीराक गेलो, पत्तून बायबल वाचूंक लागलो, पावलार पावल मारूंक लागलो, सुमयाचें नांव घेवन प्रेज द लॉर्ड म्हणूंक लागलो, देवाचें उतर आयकोंक लागलो, वाचूंक लागलो, शिकोंक लागलो. कितें केलें तेणें खोटेपण पयस केलें. संवसारांत तो आसलो जायतीं वर्सां खोटेपणांत, वय ना. सो जितलो तो कोत्तालो तितलो देवाची मागणी ताचेर येयली आनी तो आयदोण जशें जालो उजार करपाक देवाच्या राज्यांत. सो देवान ताका करूंक ना, पूण ताणें आपलें खोटेपण पयस दवरलें आनी तो तयार जालो हांगा आसां
जे भाशेन सायबीण मायन म्हणलें हांगा आसा हांव दुनियाची चाकोण, तिका जावंक जातालें काजार, पूण तिणें म्हणलें हांगा आसा हांव दुनियाची चाकोण. ताणें म्हटलें हांगा आसा हांव सोत मांदूंक तयार, तुजें उतर उजार कर म्हाका. There might be somebody who is saying, Lord, I want to serve you. Lord, I want to serve you. Lord, I want to serve you. And then you are beginning to wonder, how many times I've made this prayer, but I do not see any God not using me. My friend, ask a question to yourself. Are you walking in that unconditional love of God? And if you are walking in that unconditional love of God, my friend, you will be always at the master's use and for every good things in life. हालेलुया. आमी म्हणटा हे शिकवण आयकोन जायतीं जाणां कडेन चिंतात आसतलीं, दुनिया हांव कितलो तेंप जालो मागतां, म्हाका उजार कर तुज्या राज्यांत, म्हाका उजार कर तुज्या राज्यांत. पूण हें मागणें म्हाका दिसतीच पडना, हांव देवाच्या राज्यांत वावर कोत्ता तो म्हाका दिसतीच पडना. कित्याक म्हणटा हांव मोगान चलोना. जितलो तूं मोगान चलतलो, पेल्याची सेवा चाकरी करतलो, तूं एक आयदोण जातलो. दुसऱ्यांक उजार जावपाक, दुसऱ्यांच्या फायद्याचें, दुसऱ्याच्या बेसांवाचें आमी चडशीं जाल्यार दुसऱ्यांक पेसावां कशीं. हालेलुया. कित्याक आमी मोगान चलोनात. जो कोण मोगान चलता ताचें मागणें झेरून देव दाखयता, हां वय देवाच्या राज्यांत तुका उजार करूंक जाता. तूं एक आयदोण उजार करपाचें. You know what when you see this, he shall be a vessel of honor, sanctified and meet for the master's use. You will be at the master's use, but it is the other way round. We want to use the master for us. Yeah. Are you understanding the difference? Yes, When yes. you are not a vessel of gold and silver, you are all the time looking at how much can I use the master for me. But when you are a vessel of gold and silver, you are looking how much can the master use you for his kingdom. Hallelujah. Are you understanding? Yes. हां 21वी ओळ. अशें जी कोण खोट्यो शिकवण्यो सोडून शुद्ध रावतात ती उंचा मोलाची आनी देवाक गरजेक जाय तेन्ना दुनियाक उपयोगाची आयदोणां कशीं, दुनियाक गरजेक जाय तेन्ना आमी दुनियाक गरजेक जाय तेन्ना मेवनात, आमी आमकां गरजो आहाय तेन्ना दुनियाक मेवपाक येतात. तशें म्हणटा तो. वय ना, आमकां गरज जाली आमी या रितीराक पळया कितें जाता जालें हे टायमार. ओ या आमी हिंगा थिंगा नोयना करया, ओ वाल्यांकिनी या, केन्ना गरजेक सांपडटा तेन्ना. हिंगा म्हणटा देवाच्या उतरान म्हणटा आमी देवाक गरजेक जाय तेन्ना आमी तयार आसूंक जाय. हिंगा उलटें जालां म्हणटा. Yesterday we were talking and it was late at night, past 1 o'clock, and the phones were ringing. And I began to ask a question, Lord, how can these people be so comfortable to call at this hour? You know why they are so comfortable to call even at that hour? Because they know that we don't live our life for ourselves, we are at the use of the master's use. Hallelujah. Are you understanding? Are you understanding? रातचे 12 जाल्या उपरांत We were at 1 o'clock, I think. 1:30 देखून ब्रदराक फोन येताले आनी ब्रदर फोन घेतालो आनी तरेतरेचे फोन ते. आनी भाव मागीर म्हणटालो म्हाका हांकां कसलें धीर मेवता असल्या टायमाचेर फोन करपाक. तांकां मातकून दिसना घोडे हांव डिस्टर्ब जातलो वो कितें म्हूण ना, कित्याक तांकां खबर आसा आमी खंयच्याय वेळाचेर फोन घेवपाक हाजीदार आसात म्हूण. खंयच्याय वेळाचेर आयदोण हें तयार आहा दिवपाक, उजार करपाचें आयदोण. Now nobody clap. No, don't clap. Any blessing, cut. Being used for master's use. आमी तयार आसात खंयच्याय वेळाचेर काय आमी खंयच्याय वेळाचेर दुसऱ्याचें पाड घालपाक तयार आसात. दुसऱ्याचें बरें करपाक वो दुसऱ्याचें पाड घालपाक कितें चलता. Praise God. सो आमी देवाक गरजेक उजार करपाक हातीक तयार आसूंक जाय. Amen. Okay, let's skip a few scriptures and go to 25. Because otherwise I'll not get to the topic that I want to preach. Hallelujah. I have not yet started my topic to preach.
Let's all read together. In meekness, instructing those that oppose themselves. If God pre-adventure. Okay, let's start with 24. And the servant of the Lord must not strive. And the servant of the Lord must not strive. सुमियाचो चाकोर झगडेकार जावचो न्हय. सारकें स्ट्रॉंग वर्ड. Hello. स्ट्राइव. Hello. रागा बरीत. Hello. Hello. Now might be I'm preaching the word of God. घडये म्हणटा हांव देवाचें उतर शिकयतां. I've got great gifts of God. आपणाक देवाचे बऱ्यो देणी आसात. I use great prophecies. हांव बरें बाकीत कोत्तां. फुडार बाकीत कोत्तां दुसऱ्यांचो. Many people get healed. जायत्या जाणांक पेकोवणी मेवता. But at the same time I'm walking in strife. पूण त्याच वेळाचेर म्हणटा आपण दुसऱ्यांची दुस्मानकाय व राग घेवन भोंवता. The Lord says that's not the mark of the servant of God. देवाच्या उतरांत अशें मेवता की जो कोण राग घेवन भोंवता, दुस्मानकाय घेवन भोंवता, हे म्हणटा म्हज्या राज्यांत हो शिक्को ना म्हज्या राज्यांत. That vessel can never be the vessel of gold and silver. That vessel is being used by the devil. हे म्हणटा आयदोण म्हजें न्हू, म्हज्या उजाराक जावचें ना, हें देवचार उजार करतलो आयदोण. राग आनी दुस्मानकाय जो कोणूय तरी घेवन रावता आनी म्हणटा म्हाका उजार कर दुनिया, जाल्यार दुनिया म्हणटा हें म्हजें उजार करूंक जायना. ह्या आयदोणांत राग, किजिलां आनी झगडीं आसात. हें देवचार उजार करतलो. But be gentle to brother Alred only. पूण सगळ्या ताईं थंड बरेपणान आनी सोंसणीकायेन. Listen. 4 people came and in that brother Alred came. 4 जाणां येयलीं म्हणटा आनी तितूंत हांवूय येयलो. And I love him. आनी तो म्हजो मोग कोत्ता. Will my attitude towards him be different from others? सो ताचो स्वभाव म्हजेशी दुसरोच आसतलो वय ना. But what is God saying? देव कितें म्हणटा? If you are a vessel of gold and silver, you got to be gentle to all. All. He never said be gentle to all. He said be gentle to all men, not to women. The women are really looking at me and saying, oh yeah, he did not say to be gentle to women. So Listen, somebody might be saying, brother, what are you teaching? Listen, whenever it's a man, the woman is included there, okay? Praise God, because the woman came from man. Apt to teach and be patient. सो सगळ्या ताईं थोंडायेन बरेपणान आनी सोंसणीकायेन दुसऱ्यांक शिकोवन दिता तसलो आसूंक जाय देवा सुमयाचो चाकूर. So if a person is impatient, जरी तर पासियेंस ना, then that person cannot be a vessel of gold and silver. जेका पासियेंस ना ताका देवाच्यान भांगाराचें व रुपयाचें आयदोण कशें उजार करूंक जायना. A person can have the whole knowledge of the Bible. आख्खे पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आसूंक जाता म्हणटा एका A मनशाच्यान. person can make fantastic prayers. बरी मागणी करूंक जाता म्हणटा पवित्र पुस्तकांतली But काडून. that same person is totally impatient. पूण जरूय तर ताका पासियेंस ना मनशाक, Such a person is called a baby Christian. असल्या मनशाक म्हणोंक जाता एक धाकटेशें बाळ क्रिस्ती जिवितांत. Have you seen children fighting पळयलां तुमी भुरगीं झगडटात ती for small silly things? चॉकलेटीक आनी टॉयसाक. Come on. So a person who is impatient is a baby. जाका म्हणटा क्रिस्ती जिवितांत देवाच्या राज्यांत म्हणटा पासियेंस ना, तो म्हणटा Baby Christian. धाकटें भुरगें कशें. थोडीं चिंवतात, आजून चिंवतात, Hallelujah. वटां चिंवतात, जेवण चिंवतात. Hallelujah. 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 हालेलुया. You can have the gift but no patience, you are still a baby. आमचेशी म्हणटा बरी क्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणे देणी आसत, पूण जरी तर म्हजेशी म्हणटा पासियेंस ना जाल्यार म्हणटा हांव धाकटेंचें भुरगें, आजून जून जावंक ना वा आजून मॅच्युअर जावंक ना. So in meekness instructing those that oppose them. In meekness 24 instructing the 25. आपणाक विरोध कोत्तोल्यांक
ताणें दुलोबायेन सारक्या मार्गार हाडची. So when people oppose you, are you meek or are you angry? जेन्ना आमचेर कोणूय आड येता, कोणूय केस्तांव तयार करता, जाल्यार आमी फुर्र जाता वा आमी शांत. शांत आसता, दुलोब आसता. Hello. Any married people? ना हिंग सगलीं आंकवार. Any married people? होला रे. Married people in the couple. ना Okay. ना One person is opposing. काजारी जिवितांत म्हणटा केन्ना हुंय जाता आसतलें म्हणटा, एकलो केन्नाय म्हणटा मानून घेयना. So what does the other person do? दुसरो कितें करता? शांत आसता. What does the other person do? शांती. ओ All the men are not talking. The ladies are saying very sharp. शांत. उलय हो टायम उलोवपाचो. Hallelujah. Hallelujah. This is counseling time, counseling. Look what God is saying. If the person responds with meekness, जो the मनीस दुलोबायेन परतीपार कोत्ता दुसऱ्याक, when the person is opposing that person, जोरी जो मनशाक आड येता तेन्ना the Bible says God will give them the power to repent. देवाचें उतर म्हणटा देव एक दीस तांचें मन बदलून हाडटलो. Hallelujah. How many times do we try to change somebody's heart? कितले फावटी आमी जेन्ना कोणूय आड येता तेन्ना तेका सजमावपाक कोत्तात आनी तूं कोत्ता तें सारकें न्हू, हें अशें म्हूण सांगून कोत्ता. Are you understanding? Hello, are you understanding? See, listen, we are trying to change somebody's heart. आमी कोणाचेय तरी काळीज बदलूंक सोदता. But God is saying, if you respond with meekness, if you respond with love, then God will give power to that person to repent. He will give the power to that person to change. तर पवित्र पुस्तका प्रमाणे म्हणटा जो केन्ना कोणूय तर आमचेर आड येता जाल्यार बरे भाशेन थोंडायेन दुलोबायेन ताचेशी वागोवंक जाय. ताची चूक म्हूण ताका दाखोवंक गरज ना म्हणटा. जेन्ना आमी दुलोबायेन तांचो मोग कोत्ता तेन्ना देव तांकां पदवी दितलो तांचो गुन्यांव वळखोवपाक. Praise the Lord. I like that. Say that again. Say that again. Say that again. Say that again. जेन्ना आमी जो कोण आमचेर आड येता आनी आमची वागणूक दुलोबायेची आसता तेन्ना देव तो आड येता ताका पदवी दितलो वळखूंक आपली चूक. Brother, Say that again. Say that again. I am getting my own testimony for this. Please say. So No, first translate, then say. जेन्ना कोणूय आमचेर आड येता, Go slow. Say that जेन्ना again. कोणूय आमचेर आड येता आनी आमी तांचेर दुलोबायेन वागता, शांतीन दुलोबायेन म्हणजे मोगान वागता, खालतीपणान वागता, ही वागणूक पळयल्या उपरांत तो आड येता ताका देव पदवी दिता, ताका ताचेशी देव उलयता आनी ताका सांगता ही तुजी वागणूक आड वचपाची सारकी न्हू, पळय ताची वागणूक, तो कितलो दुलोब, तो कितलो खालती, तो कितलो मोगान, आनी तेन्ना तो आपली चूक वळखून घेता. God gives him the power to repent. देव ताका पदवी दिता, तुजो स्वभाव ताका दाखयता, उगडास कोत्ता की तूं चुकीचो, तुवें गुन्यांव बक्षोने मागोवंक जाय म्हूण.